इन्स्पेक्शन कोणाक बोला तुम्ही किती करा इन्स्पेक्शन करून सगळं रिपोर्ट व्यवस्थित जाऊन न्ही तुम्ही केद्या व्हडल्यान उलयले नाटकां केली म्हणून विशय कांय जावचो ना आतां तुमकां कशें आसा की ते वचपा जाय न्ही थंय कितें इन्स्पेक्शन करपा जाय कितें करपा जाय इन्स्पेक्शनाक कोण कोण खंयची डिपार्टमेंट कशें पळय तुम्ही कितें करा तेंका इन्स्पेक्शन करून तुमचे एक 5 जाण कोण 50 जाण आसता 5 जाण ओके सर इन्स्पेक्शन करता कितें करतले ते बाबडे पळयतले कितें करतले कितें करपा जाय पळय न्ही लोकांक त्रास जाता म्हणून हो विशय जालो तो मागीर आतां तुमी हांगा बोळा करून कितें करता घेवपा जायना तकली खूब उसळटा किती प्रॉब्लेम जालो तुमकां आतां आज पर्यंत आमकां जेवण पुसाव वचना पोटांक आनी कितें करपाचें तुमी सांगपाक सोदता सरकार हेंका मातशें दुखळून घाल म्हणून सांगता आनी कितें सांगपाचें एक सांगपाक सोदता तो फक्त मता टायमारूच आमगे गांव येता बाकी दिसांनी तेगे तोंड दिसना गायब सामको आमदार गायब नाच खंयच्याच न्ही हांव पयलीं म्हणटा ते ज्या ज्या मनशांनी पळय तांकां परमिशन दिलें पळय आनी लायसन दिल्या बाकी कितें कितें दिलें पळय तेणी आमगे गांवांतल्या लोकांक कित्याक विचारूना तेणी पयलीं आमगे परमिशन घेवपा जाय आसलें न्हू तुमगेली तितली परमिशन जाय अशें कितें आसा तर लोकांचेय परमिशन आसता कित्याक आमकां फाल्यां सकाळीं कितें पेट जावपाक शकता फाल्यां सकाळीं कितें रोग जावपाक शकता तेजे वयल्यान आमकां त्रास जावपाना तेक लागून आमगे बी परमिशन तांकां घेवचेच पडटा बेश्टे गरजे भायर कित्याक कितें केलें म्हणून जायना ते तुमकां आडयले आतां कितें सांगता आमकां आडयल्या तेणी आतां ते आमी म्हणटा कितें आमकां सगळ्यांक जर आपयलें जाल्यार आमी सारकें सांगता आसलें न्हू हें केलें तें रॉंग केलें म्हणून आमकां बेश्टी गरजे भायर कित्याक म्हणून आडयलें तेणी आमकां सगळ्यांक वचपाक दिवपाचें आसलें आमी झगडी करना आसलेलीं बरे भशेन हांव ते पात्रांवा कडेन उलयता आसलेलें आमी आनी सांगता आसलेलें आमकां हे त्रासा घातले तेजे वयल्यान कितें करपाक शकता तें सांग म्हणून तेजे नंतर पिगरीचें उदक जें आसा हें उदक आमगे व्हळ आसा हे होळीक सोडटा व्हळ म्हळ्यार कसो आसा कोण त्यो थोडी कोण आसा ताका आमगे देवाचें स्वरूप आसा आमी जेन्ना रिलिजियस कितें आसता ते थंयसर पुजता तशेंच पूल जो आसा त्या पुलाक आमी जी व्हळ जो आसा त्या पुलाक आमी आमगे गणपती विसर्जन त्या पुलाक करता प्लस सगळी धार्मीक विधी ते उदकां जाता मागीर ते तीर्थ म्हणून ते उदक पिता आनी तेच उदकां हें दुकराचें उदक जें आसा हें सगळें डायरेक्ट सोडले कडेन आसा तुमी पळयता आमी सावडे मतदारसंघाच्या कश्टी वाठारांक भितर आसा आनी कश्टी हो वाठार जो आसा तो काले पंचायतीक भितर आसा हांगा एक इश्यू जाला कश्टी गांवांत की हांगा पिगरी फार्म जे आसा जे जेनिफर हें आसा ते मेंटेन करता हांगा आनीक लोकांचे जे स्थानीक आसा कश्टी गांवचे तेंचें एक म्हणणें आसा की आमकां हांगा पीग फार्म हें घालतले अशें सांगलें आसलें आनी तेंची दिशाभूल केली म्हणून आतां आयज ऑथॉरिटी जी आसा ती हेल्थ ऑफिसर आसले किंवा बाकीचे पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आसले किंवा पुलीस डिपार्टमेंट आसले किंवा बाकीचे सगळे त्याच बरोबर आमचो सभापती तसोच सावडे मतदारसंघाचो आमदार गणेश गांवकर हो आतां फार्माक पिगरी फार्माक गेल्लो आसा इन्स्पेक्शन जें आसा तें पळोवपा खातीर आनी हांगा जे लोकल जे आसा कश्टीचे लोक जे आसा ते पिगरी फार्माक अपोज करता तांकां आडोवन धरले आसा गेटीर हाडिल्ले आसा आनी फक्त जे ऑथॉरिटी आसतली किंवा बाकीचे 5 जे लोक आसा गांवचे तांकां एंट्री आसा टोटल गांवाक वास हो येता आनी खरोखर जर पळयत जाल्यार हांगा वास हो संपूर्ण गांवाक पसरलेलो आसा आनी एकच लोकांचो डिमांड आसा की पिगरी फार्म जे आसा ते तातडीन आसता अशें बंद करचें आनी तेजे खातीर वातावरण हें तंग जाल्लें आसा तुमी पळयता द वॉयस फॉर गोंय वॉयस फॉर गोंया खातीर उदय देयकर सावड्डे JBC बलून क्राफ्टाची खाशेली कुपन ऑफर स्क्रॅच करात आणि जिकात भांगर ते कार एक्सायटिंग गिफ्ट्स जस्ट वन स्क्रॅच अवे ऑफर कुपन काय वेजीक स्टेशनरी स्टोरार उपलब्ध आसतले